नमस्कार, पळोवया प्रायम खबरो. कलबुर्गीक 2 थापटां मारिल्लीं जाल्यार निशेध करचे नाशिल्ले, हत्या जाली म्हणून निशेध, सनातनाची हेडॉनात स्फोटक विधानां. गोंयभर दिवाळेची तयारी, रस्त्या रस्त्यार नरकासूर, रातभर जागरण, नरकासुरांच्यो सर्ती, दिवाळेच्या सामानाचो मार्केटांनी झगमगाट, नरकासुराक मारून मंगळारा दिवाळी. मॅगी परत मार्केटांत, 5 म्हयन्याच्या बंदे उपरांत परत लॉन्च, गोंयची दुकानां सुपर मार्केटांनी पावली मॅगी. मॅगीचो प्रेस वाडलो, मेळटा ऑनलायन, मावळिंग्यां उत्पादन सुरू. बिस्मार्क डायसाचो वसेरा सांतिस्तेवचे एक्टिविस्ट स्वता व्हरतले हैदराबाद लॅबांत, जखमा वयल्यान दुबाव, बिस्मार्काक ओपली आर्गां, मात कूड अजुनूय जीएमसीतूच. नाचुया कुपासार इटलीत गाजलो, फिल्माक 3 पुरस्कार, इटलींतल्या लॉम्बार्डी फिल्म महोत्सवात रिकॉर्ड, गोंयकार ब्रेडरॉय बारेटोन फिल्म केलां दिग्दर्शीत. खबरो विस्तारान. कलबुर्गीन हिंदूचो अपमान केल्लो, ताचेर कोणाय तरणाट्यान 2 थापटां मारिल्लीं जाल्यार सनातन संस्था निशेध करची नाशिल्ली, हत्या जाली म्हूण निशेध करतात अशे कडक शब्दांत सनातनाचो राष्ट्रीय प्रवक्तो अभय वर्तकान प्रुडंटाक खासा मुलाखत दिली. प्रमोद मुतालीक धर्माभिमानी मनीस, ताचेर बंदी घालप चुकीचें अशें तांकां दिसता. सनातन हिंसेचें समर्थन करिना, मात हिंसा पसून 2 प्रकारची आसता अशें सांगून तांणी कांय हिंसाचाराचे अप्रत्यक्ष रीतीन समर्थन केलें. प्रमोद मुतालिक जी को पर्सनली जानते हैं. प्रमोद मुतालिक जी एक अच्छे राष्ट्राभिमानी धर्माभिमानी व्यक्तिमत्व है. उन्होंने जो भी लोगों को कहा है आप उसको प्रोवोकेटिव कहते हैं. देखिए, उन्होंने तो धर्म की जागृति के लिए वो कहा है. अगर उसको मिस इंटरप्रेट करेंगे, क्या पब में जाके युवाओं को मारना धर्म की जागृति है? अरे उन्होंने ये देखा था कि देखिए, एक बात एक सोच सकते हैं कि अगर आपका एक गुस्सा है, आपको एक लगता है कि ये बात गलत है और वो बात गलत बात लगती है और उसको आपको सहा नहीं जाता, एक एक्शन हो जाता है, तो उनके ऊपर कानूनी कार्रवाई होगी, उसमें दिया नहीं. उनको जिस प्रकार से एज ए टेररिस्ट घोषित करके दिया जा रहा है वो गलत है. कोई अगर धर्माभिमानी ऐसा कोई हिंदू युवक है कि जिसका मतलब गुस्सा है, उसको अंदर ये नहीं है, कंट्रोल नहीं है अपने ऊपर, वो जाके सोचेगा मैं इसको जाके 2 थप्पड़ मार दूंगा, तो मैं कहूंगा कि ये मेरी बात है कि मैं संवैधानिक दायरे में कृति करूं, उसको मैं कैसे रोक सकता हूं? मुझे कोई भी बोलेगा इसको कंडेम करो तो मैं नहीं करूंगा, क्योंकि मैं इसके लिए नहीं करूंगा कि गवर्नमेंट का काम है कि उनके ऊपर एक्शन ले, कलबुर्गी जी के ऊपर उनके गुनाह डाल के इनको कोर्ट मतलब कोर्ट में खींचे और इनके ऊपर, क्योंकि एक हर एक की एक धार्मिक भावना है. Are we going to reform और are we going to say that declare this as Hindu Rashtra and all problems will be solve? आपको सही में लगता है कि हिंदू राष्ट्र डिक्लेयर करेंगे तो सारी समस्याएं खत्म हो जाएंगी, उग्रवाद खत्म हो जाएगा, आतंकवाद खत्म हो जाएगा? आपका क्या कहना है कि सभी मुसलमानों को the best world का अच्छा अगर हम शिक्षा दे देंगे, उनको इंजीनियर बनाएंगे, डॉक्टर बनाएंगे, तो इस्लामिक इशू खत्म हो जाएगा, इसका आपको लगता है? क्योंकि ओसामा बिन लादेन भी खुद इंजीनियर था, उसका डॉक्टर हाफिज सईद डॉक्टर था. मतलब सिर्फ एजुकेशन के द्वारा उनके अंदर का उग्रवाद नहीं खत्म होगा. नरक चतुर्दशीक नरकासुराक नाचोवन नाचोवन मारपाचो, उपरांत दिवाळी सुरू. मार्केटां धरून सगळ्याक दिव्याचो झगमगाट, घरादारांनी आकाश दिवे, पणट्यो, रांगोळ्यो आनी गोडशीं. नरक चतुर्दशीक रात नरकासुराची, वता वता थंय नरकासुरांच्यो सर्ती. रात दीस जागून तरणाट्यांनी आपापले कल्पनेन नरकासूर उबे केल्यात. रातभर तांकां नाचोवन फांतोडेर मारपाचे. पळयात दिवाळेची तयारी. चवथी उपरांत गोंयकारांक दिवाळी मोठी. सोमारा दीसभर वता वता थंय बाजार दिवाळीच्या सामानान भरिल्ले. तरतरेच्यो लायटी, आकाशदिवे, दिवे, पणट्यो, फोग, खाणां, जिन्नस आनी सजावटीचें सामान घेवंक सांजे सावन मार्केटांनी गर्दी वाडली. हालीं लोकांक घरा खाणां आनी आकाशदिवे करपाक वेळ कमी, तितलो भायल्या खाणांक आनी आकाशदिव्यांक खप चड. Bureau report, Prudent. Maggi noodles परत मार्केटांत आयली. 5 म्हयन्याच्या बंदी उपरांत नेस्लेन मॅगी नुडल्स विकपाक सुरू केले. मॅगीची आतां स्नॅपडिलाचेरय मेळटा. मॅगी नुडल्स गोंयचे सुपरमार्केट आनी दुकानांनी पावल्या. दिवचले मावळिंगेच्या प्लांटांत नेस्लेचें उत्पादन परत सुरू जालें. तांकी परस अर्द्यान उत्पादन सुरू जाल्ल्यान काडिल्ल्या कांय कामगारांक परत घेतल्यात. मॅगीचो प्रेस मात वाडला. मर्यादे भायर लेडाचें प्रमाण मेळिल्ल्यान मॅगीचेर बंदी घाल्ली. आज सुना, हर टेस्ट में यही निकला है, सब ठीक है हमारी मैगी में. मैगी ही नहीं, ऐसे लग रहा है मैं भी पास हो गई. आपकी मैगी सेफ थी, सेफ है. दिवाळे निमतान नेस्ले इंडियान मॅगी सोमारा सावन परत मार्केटान हाडली. मॅगी गोंयच्याय बाजारांत पावली, मात मॅगी नुडल्साचो प्रेस वाडला. 100 ग्रामाचें पाकीट 10 रुपया आशिल्लें, आतां 70 ग्रामाचें पाकीट 12 रुपया जाला. आयच्यान मॅगी हें केले, रिलॉन्च केली आनी पणजे बाजारान आमी सगळ्याक घातल्या आनी आमकां कंपनीचें इन्स्ट्रक्शन आयलां, कांय प्रॉब्लेम ना, तुमी सगळ्या कडेन सेल केल्या जाता म्हणून. आयजूच येयला स्टार्ट. कसो रिस्पॉन्स आसा कस्टमरांचो मॅगी खातीर? मॅगी खातीर फास्ट आसा. आतां सद्या 12 रुपया एमआरपी जाल्या. 100 ग्राम आदी कितले रेट? 10 रुपया आशिल्ले, आतां 70 ग्राम 70 ग्रामाक 12 रुपीज जाले आतां. आतां नेस्लेन मॅगी नुडल्स ऑनलायन विकूंकूय सुरवात केल्या. स्नॅपडिलाचेर मॅगी मेळटा, मात लॉन्च जाता थंय आसा मॅगी ऑनलायन खपली. मॅगी नुडल्साचेर फाटले 5-1 म्हयने बंदी आशिल्ली. फाटल्या म्हयन्यान गोंयान म्हावळिंगे धरून कर्नाटक आनी पंजाबांतल्या फॅक्टरींनी मॅगीचें उत्पादन सुरू जाल्लें. म्हावळिंग्या 4 2 प्रोडक्शन लायनी सुरू जाल्यात. 2 लायनी वेल्या कामगारांक कामार परत घेतल्यात. Bureau report, Prudent. Activist Bismarck डायसाचे 2 पोस्टमॉर्टमाचो सध्या एक्टिव्हिस्ट पंचनामो करतात. बिस्मार्काच्या अवयवांचे चांचणेक विजेरा हैदराबादांतल्या लॅबांत स्वता व्हरपाचें सांतिस्तेवच्या लोकांनी थारायलां. बिस्मार्काक आर्गां ओंपूंक गांवच्या शेंकड्यांनी लोक सांतिस्तेव चर्ची कडेन सोमारा जमिल्लो. बिस्मार्क 4 दीस फाटीं बुडून सोंपिल्लो. गांवांतल्या मानशेर ताची कूड मेळिल्ली. ताचे 2 पोस्टमॉर्टमांनी पंचनाम्यांतल्या जखमाचो उल्लेख खंयच ना. पोस्टमॉर्टम म्हणटा बिस्मार्क बुडून सोंपला. घेवया एक विराम.